नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार। एका अत्यंत महत्वाच्या विशयाचेर आमी आयज उलयतले। हो विशय कितें तर ह्याच सप्तकान तुमी पेपरार बातम्यो वाचले आसतले आनी मिडियाचेर तुमी व्हिडियोय पळयलो आसतलो। पेडण्या तेरेखोल हांगासर कशा रितीन व्हडा प्रमाणान इल्लीगल रेंव काडपाचो प्रकार हो सुरू जाल्लो आसा आनी त्याच तेरेखोल न्हंयच्या कुशीक रावपी जे लोक आसात, ज्या लोकांक ह्या रेवे खातीर त्रास जाता आनी रेंव काडल्या कारणान तांच्यो धडा ह्यो कोसळत चल्ल्यात, तांची घरां मोडों शकतात अशी परिस्थिती निर्माण जाली आसा। ते लोक खंय तरी हाच्या आड उलोवपाचो प्रयत्न करतात, मिडिया कडेन उलयतात। म्हणटकूच अशा थळाव्या उलोवप्या लोकांक आतां थेट धमकी दिवपाचे प्रकार हे सुरू जाल्ले आसात। आता हे नेमकें कितें चल्लां हाचेर जर उलोवचें जालें जाल्यार एका तेंपार आतां फाटलीं कितलींशींच वर्सां आमी ह्या इल्लीगल रेंव, इल्लीगल चिरे ह्या विशयाचेर बातम्यो करतात, मिडियाचेर उलयतात आनी खुबशे फावटी तांचो उल्लेख हे रेती माफिया नाजाल्यार चिरे खण माफिया असो आमच्या कडल्यान जाता। पुणून जेन्ना त्या लोकां कडेन संवाद सादपाचो जेन्ना प्रयत्न आमी केलो आनी नेमकी तेंची बाजू समजून घेवपाचो प्रयत्न केलो तेन्ना अशें लक्षांत आयलें की गोंयांत कितलेशेच गांव जे न्हंयच्या कुशीक आसात, जाल्यार त्या गांवांत कितलेशेच लोक काय तर अख्खे वाडे हे त्या पारंपारीक रेती वेवसायाचेर नाजाल्यार पारंपारीक चिरे वेवसायाचेर हे डिपेंड आसात आनी फाटल्यो कितल्योशेच पिढयो तांच्यो त्या वेवसायान आसात। आतां मेकनायज पद्दतीन ते रेंव काडपाचो प्रकार जाला, मेकनायज पद्दतीन चिरे काडपाचो प्रकार जाला आनी त्या खातीर व्हडा प्रमाणान पर्यावरणाची नासाडी जाता आनी त्या खातीर हो विशय आतां कोर्टानूय पावल्लो आसा आनी कोर्टान गोंयांत इल्लीगल रेंव काडपाक मेळना हें स्पश्ट केल्लें आसा। कितलेशेच फावटी कोर्टान सरकारी यंत्रणांक धाडयल्ले आसात, पुलिसांक, कोस्टल पुलिसांक, पॉल्युशन कंट्रोल बोर्ड, मायन्स डिपार्टमेंट, PWD ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटांक पुलिसांन टायम एंड अगेन इन्स्ट्रक्शन दिवन थंय काडलेली रेंव न्हंयन उडोवपाची सुद्दां ऑर्डरी दिल्ल्यो आसात। पुणून इतलें जावनूय बीन हो विशय सुटावो जायना। आतां ताचें कारण कितें तर लँड माफिया, चिरे माफिया आमी म्हणटात खरे, पुणून जसो ड्रग्साचो धंदो चलता तसो हो धंदो काय कितें? कारण रेंव आनी चिरो हो प्रत्येक बांदकामा खातीर अत्यंत महत्वाचो घटक। तुमचें घर हें रेंवे शिवाय नाजाल्यार चिऱ्या शिवाय जावपाक शकना। मागीर जो महत्वाचो घटक आसा त्या घटकाचेर बंदी घाली म्हणून तो घटक सप्लाय जावपाचो बंद जातलो काय कितें? तर ना, तातूंतल्यान ब्लॅक मार्केटिंग जातलें, तातूंतल्यान चोरया काडपाचो प्रकार जातलो। बरें, चिरे काडप इल्लीगल, रेंव काडप इल्लीगल, पुणून घर जर कोण बांदता जायत जाल्यार त्या घराक चिरे वापरप लिगल, रेंव वापरप लिगल, हो कितें घोळ? आनी कोर्टा भितर जेन्ना ह्या सगळ्या गजालींची सुनावणी हियरिंग चल्ल्या तेन्ना हो विशय कित्याक येयना की बाबा रेंव आनी चिरो हो बांदकामा खातीर महत्वाचो जर आसत जाल्यार गोंयान रेवेचेर आनी इल्लीगल चिऱ्याचेर बंदी हाका अर्थ कितें उरता? ह्या प्रश्नाची जाप कोणूच दिना आनी सरकारूय ह्या विशयी आर्ग्युमेंट घालून हो विशय सुटावो करपाचो प्रयत्न करिना। कित्याक करिना तर एकीकडे चिरो आनी रेंव हो अत्यंत महत्वाचो बांदकामाचो घटक असल्या कारणान ताका मागणी प्रचंड प्रमाणात आसा आनी बंदी आसुनूय ह्या गजालींक एलाव करप हातूंतल्यान ज्या पद्दतीन आनी ज्या प्रमाणान हप्ते हे चलतात ते जर पळयत जाल्यार ते जर वेवसाय लिगल जाले जाल्यार हे हप्ते बंद पडटले आनी म्हणूनच हे अशाच पद्दतीन इल्लीगल पद्दतीन हो वेवसाय सुरू दवरपाक लागून सरकार वावुरता आनी मागीर कोर्टा मुखार आमी हे करतले ते करतले म्हणून नांवांक सांगता, कोर्टाची दिशाभूल करता, लोकांची दिशाभूल करता असो विचित्र प्रकार आतां सुरू जाल्लो आसा। हे फावट ZP इलेक्शन्सा उपरांत सगळी कडेन ज्या ज्या जाग्याचेर लोकांनी व्हडी काडून वयर दवरलेली ती सगळी व्हडी आतां न्हंयन देंवलेली आसात। ZP इलेक्शन्सा उपरांत आमी प्रामुख्यान पळयतात की ज्या ज्या जाग्यार रेवेचो धंदो चलतालो, चिऱ्यांचो धंदो चलतालो आनी कोर्टा खातीर नाजाल्यार वेगवेगळ्या कंप्लेनी खातीर बंद आसलो
तो फूल स्विंग आता सुरू जाल्लो आसा. आमी तातूंत जेन्ना म्हायती काडपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार ह्याच रेंवकारांक आनी चिरेकारांक झेडपी इलेक्शन्साच्या वेळार सरकारान आनी सरकारी पक्षाच्या लोकांनी तुमकां वेवसाय करपाक आमी दितले अशा पद्दतीची तांकां आश्वासनां दिवन तांच्या कडल्यान मतांय घेतलीं आनी तांच्या कडल्यान कांय प्रमाणान इलेक्शना खातीर फंडिंगूय घेतलें. अश्योय गजाली आतां गांवागांवांत सुरू आसा. म्हणटकूच हे लोक आतां बिनधास्तपणान ह्या इल्लिगल वेवसायान व्यस्त आसात, कारण तांकां खबर आसा की फुल्ली गव्हर्मेंट मशिनरी ही तांकां प्रोटेक्ट करतली म्हणून. आतां आमी म्हणटले की कोर्टान जेन्ना हो मॅटर सुरू आसा, हायकोर्ट ह्या विशया वयल्यान कितलेशेच फावटी फ्युरियस जाल्लो आसा. इतलें जावनूय सरकार हें कशें करपाक शकता? तर हातूंतल्यान एक गजाल जाता की आमी म्हणटाले की सरकार हें कोणाकूच भिना, पूण निदान कोर्टाक तरी भिता. पूण त्यावूय कोर्टाक आतां सरकार भीक घालिना हें ह्या सगळ्या प्रकारा वयल्यान आमकां दिसून येयला. आतां आमी हो विशय घेतला हाचो अर्थ तो वेवसाय बंद करपाचो काय कितें? तो वेवसाय बंद जावप हें योग्य काय कितें? आमी तशें कांयच म्हणना. पुणून तो वेवसाय कांय प्रमाणान ताका लिगली परमिशन दिवन बाबा ट्रेडिशनल पद्दतीनूच तें काडप जावपाक जाय. तातूंतल्यान पर्यावरणाची लुकसाणी कमीच कमी कशा पद्दतीन जातली हाची जतनाय घेवपाक जाय. ह्या सगळ्यो गजाली स्ट्रीमलायन करपाची गरज आहा. कारण सरसकट ह्या रेंवेक आनी चिरेक आमी बंदी घालपाक शकना, कारण जो मेरेन बांदकामा खातीर ह्या घटकांचो वापर जाता तो मेरेन ह्यो गजाली बंद जावपाक शकना. नाजाल्यार सरसकट सरकाराक एक ऑर्डरच इश्यू करची पडटली की ह्यान फुडें गोंयांत जी बांदकामां जातली त्या बांदकामाक तुमकां चिरो वापरपाक मेळचो ना आनी रेंव वापरपाक मेळचो ना. ताका पर्यायी जी वेवस्था आसा ती वेवस्था सरकाराक तयार करची पडटली, जेणे करून बांदकाम वेवसायाचेर ताचो परिणाम जावचो ना. पुणून हे घटक वापरपाची परवानगी आसा आनी ते घटक तयार करपाच्या बाबतींत हांगासर निर्बंध आसात, हांगासर कोर्टाची ऑर्डर आसा. अशी एक विचित्र परिस्थिती हातूंतल्यान निर्माण जाल्ली आसा. आनी ह्या विचित्र परिस्थितीन आमच्या सरकारांतले कांय लिडर, आमच्या प्रशासनांतले कांय अधिकारी आनी राजकीय फुडाऱ्यांचे कांय चमचे हे हातूंतल्यान बऱ्या पद्दतीन मलई जमा करतात, हातूंतल्यान बऱ्या पद्दतीन हप्ते जमा करतात आनी तांचो हो धंदो हो बऱ्यापैकी चल्ला. आतां रेवेच्या बाबतींत तेरेखोल हांगासर, मागीर उगव्या हांगासर कशा पद्दतीन ह्याच रेवेच्या प्रकरणांतल्यान थंय फायरींग जाल्ली आमी पळयले. कितलेशे तरणाटे बंदखडीन त्या खातीर पडलेले. वेगवेगळ्या जाग्यार रेवे खातीर कशा पद्दतीन झगड्यो जाल्ल्यो ह्यो आमी पळयल्ल्यो आसा. पेडण्यास तोरशा हांगासर सकळार सारको गांव, त्या गांवांत कितलेशेच लोक हे पुरायपणान त्या रेवेच्या धंद्याचेर डिपेंड आसात. आयज रेंव बंद जाल्ल्या कारणान तांचेर उपासमारीची पाळी येयल्ली आसा. जेन्ना मनशाच्या पोटार खंयचो विशय येता आनी मनशाचें लायव्हलीहूड बंद जाता, जे लायव्हलीहुडान तो मनीस उबो जाल्लो आसता तेच लायव्हलीहूड जेन्ना बंद जाता तेन्ना तो मनीस फ्रस्ट्रेट जाता आनी फ्रस्ट्रेट जाल्लो मनीस खंयच्याय थराक वचून कितेंय करपाक शकता. म्हणटकूच आयज ह्या रेंवकारांची आनी चिरेकारांची परिस्थिती अशी जाल्या की त्या धंद्यांतल्यान कसो पयसो कमोवपाक मेळटा हाचो अनुभव तांणी पळयल्लो आसा. आनी अकस्मात तो धंदो बंद जाल्ल्या कारणान जे मनीस त्यांच्या विरोधान कंप्लेन करतात, जे मनीस त्यांच्या विरोधान वेगवेगळ्या RTI नाजाल्यार हेर गजालींतल्यान त्यांच्या फाटल्यान लागतात, मागीर ते सोशल एक्टिविस्ट आसूं, RTI एक्टिविस्ट आसूं नाजाल्यार गांवांतले आनीक कोण तरी आसूं, तांच्या फाटल्यान मागीर हे लागतात. तातूंतल्यान खंय तरी झगडे जातात आनी तातूंतल्यान फायरींग आनी अशा पद्दतीचे प्रकार हे चलतात. आमी पळयल्या गोंया भायर कशा पद्दतीन सरकारी अधिकाऱ्यांक सुद्धा लासून मारून नाजाल्यार तांचेर गाडी घालून मारून इतल्या पर्यंत ह्या लोकांची मजल गेल्ली आसा. गोंयांतूय बीन हो विशय जर योग्य पद्दतीन सुटावो जावना जाल्यार गोंयांतूय बीन अशा पद्दतीन एकामेकाच्या जिवाचेर हे लोक उडपाची शक्यता आसा. कारण एके वाटेन तांचे लायव्हलीहूड, दुसऱ्या वाटेन पयशाचो अभ्यास आनी तिसऱ्या वाटेन त्या रेवे खातीर आनी चिऱ्या खातीर ज्या पद्दतीन लुकसाण जातात त्या लुकसाणींतल्यान जो पीडित घटक आसा तांची कागाळ, अशा पद्दतीन एक विचित्र म्हणटात तो हो प्रश्न तयार जाल्लो आसा. चीफ मिनिस्टर हे मायन्स मिनिस्टर आसात आनी चीफ मिनिस्टर हांच्या स्वताच्या सांकळी मतदारसंघान आमोण्या हांगासरूय अशा पद्दतीन रेवेचो धंदो चल्ला. कितलेशेच पुलीस आनी सरकारी कर्मचारी ह्या धंद्यान
इनडायरेक्टली आसात, वेगवेगळ्या पद्दतीन नांवांनी ऑडिओ नाजाल्यार हें घेवन तेवूय ह्या धंद्यान बिनधास्तपणान सध्या वावरतात. आता ह्या सगळ्या विशयाचेर सरकारान कांय प्रमाणान हो विशय रेग्युलेट करपाचो प्रयत्न केल्लो, एनवायरमेंट क्लियरन्स घेतलेलें, पूण त्या एनवायरमेंट क्लियरन्साकय आक्षेप घेवन तो विशय आता हायकोर्टान आनी एनजीटीनी सुरू आसा. जे एनवायरमेंट क्लियरन्स सरकारान घेतलेले ते सारकें ना अशा पद्दतीचो आक्षेप हो पिटिशनरान घेतल्या कारणान ताचेर आता सरकाराक स्पश्टीकरण दिवचें पडटलें. पुणून जेन्ना डबल इंजीन सरकार आमी म्हणटात जाल्यार ह्या डबल इंजीन सरकारान ह्यो गजाली प्रायोरिटायज करपाची गरज आसा, कारण हाचो डायरेक्ट इम्पॅक्ट हो कन्स्ट्रक्शनाचेर जातलो. आयज बारीक सारीक मनशाक जर घर दुरुस्त करतलो, नवें घर जर बांदतलो जाल्यार तो कुडाळच्यान रेंव हाडून ना जाल्यार आनी खंयसून तरी चिरे हाडून ते बांदपाक शकना, ते ताका परवडना. म्हणटकूच तेची गरज ही हेच पारंपारीक वेवसायीक ही तेची गरज पुराय करतात. म्हणटकूच ह्याच धंद्याचेर जर अशा पद्दतीन बंदी आयली जाल्यार तेचें कितें जावपाचें? आता हाचो अर्थ सरसकट सगळ्यो न्हंयो आनी सगळे जमनी हे ह्या इल्लिगल गजालींक मेकळे करून दिवपाचें काय कितें? म्हाजें म्हणणें नाजाल्यार आमचें म्हणणें अशें आसा की हो विशय खंय तरी रेग्युलेट जावपाक जाय. बाबा डिमांड कितें आसा? आतां खरेंच परवडपाचें ना, कारण ज्या पद्दतीन आयज कन्स्ट्रक्शनां वाडल्या त्या पद्दतीन जर सगळेच दोंगर नाजाल्यार सगळेच जमनी जर चिऱ्या खातीर पोखरपाचे जर प्रकार घडले जाल्यार म्हाका दिसता खंयचीच जमीन उरची ना. आणि ज्या पद्दतीन रेवेची गरज आसा त्या पद्दतीन जर रेंव काडपाक जर एलाव केले जाल्यार न्हंयाच्यो न्हंयो ह्यो रेंव काडून न्हंयाच्या कुशीक जे गांव आसात ते सगळे न्हंयेन वचपाची शक्यताय आसा. म्हणटकूच खंय तरी म्हाका दिसता हाचेर एक पॉलिसी डिसिजन सरकाराक घेवचें पडटलें की आमकां आतां रेवेक आनी चिऱ्यांक आमकां पर्याय सोदचो पडटलो. जसो मुंबय सारक्या जाग्याचेर रेवेच्या जाग्यार जो सिमेंटाचो पिठो आसता त्या पद्दतीचो कितें तरी एक पर्याय जो मॅन्युफॅक्चर करपाक जाता अशा पद्दतीन तो पर्याय सोदचो पडटलो. आनी चिरेच्या जाग्याचेर तुमी विटा नाजाल्यार सिमेंटाचे ब्लॉक्स कितें तरी ताका एक वेगळो पर्याय हो निश्चितपणान सोदचो पडटलो. आतां आमचें गोंय दर्या कुशीकचें आमचें गोंय म्हणटकूच खाऱ्या उदका खातीर हांगासर चिऱ्याचीच बांदकामां जावपाक जाय अश्यो खुबश्यो गजाली आसात. पुणून आमी त्याच पद्दतीन जर फुडें वचत, कारण ज्या पद्दतीन आयज हो व्याप वाडला, ज्या पद्दतीन हांगासर रियल इस्टेट आनी हेर बांदकाम क्षेत्र जे वाडलेलें आसा ताची जर मागणी त्या पद्दतीन जर सप्लाय जर करचें जालें जाल्यार तातूंतल्यान पर्यावरणाचो इबाड हो जातलोच. आतां इतलेंच म्हणणें कोलवाळे हांगासरूय अशाच पद्दतीन आतां रेंव ही सर्रासपणान सुरू आसा. सरकारान इनडायरेक्ट ह्या लोकांक इन्स्ट्रक्शनूच दिल्लें आसा की खंयचोच कोस्टल पुलीस ना जाल्यार कोणूच तुमकां आडोवपाचें ना. तुमचे हप्ते कितें ते रेग्युलर व्यवस्थीत पद्दतीन तुमी पावया आनी बिनधास्तपणान तुमचो धंदो करा. आतां ते लोक थंयसर कंप्लेंट करपी नाजाल्यार त्यांच्या आड येवपी लोकांक धमक्यो दितात जाल्यार तांचेरूय पुलीस एक्शन जावची ना हाची जतनाय सरकारान घेतलेली आसा. आनी समजा कोणाचो जीव गेलोच आनी जीव कोणाचो घेतलोच जाल्यार मागीर पळोवया, नाजाल्यार मेलो ताका 10 लाख 15 लाख दिले, कॉम्पेन्सेशन दिले का विशय सोंपलो. ही आतां सरकाराक संवयचेर पडलेलें आसा. म्हणटकूच सरकाराक हाचेर कांयच पडलेलें ना. हातूंतल्यान लॉ अँड ऑर्डर बिगडटली, खंय तरी खून पडपाची शक्यता हातूंतल्यान निर्माण जाल्या. विशय कंप्लेंट करपी लोकांचोय तितलोच प्रामाणीक आनी तो धंदो करपी लोकांचोय तितलोच प्रामाणीक. त्या लोकांक तुमी कितें तरी पर्यायी वेवस्था दिवची पडटली, कारण तांची इतली वर्सांची लायव्हलीहुडाचें तें साधन तो धंदो जाल्लो आसा. तो जरी इल्लिगल तरी ज्या अर्थान सरकारान इतली वर्सां तो परमीट केलो तो आयज धंदो एस्टॅब्लीश जाल्लो आसा. जशी मटक्याची परिस्थिती, आयज मटक्याचो विशय हायकोर्टान वचूनय कांयच फरक पडलेलो ना, मटको बिनधास्तपणान सुरू आसा. तीच गत रेवेची आनी चिऱ्यांची बीन जाल्लेली आसा. सो हाचेर कितें तरी एक ठोस डिसिजन जावचो पडटलो. अशाच पद्दतीन तुमी त्या लोकांक मेकळे सोडून थळावे लोक आनी ते वेवसायीक हांच्या भितर झगड्यो जावन जर खून पडले जाल्यार मागीर तातूंत मागीर नेमकें कितें जातलें? ह्या खातीर म्हाका दिसता बेगींतल्या बेगीन ह्या विशयाचेर योग्य पद्दतीन चर्चा करून सरकारान कितें तरी गायडलायन्स हाचेर घालचे पडटले. एनवायरमेंट क्लियरन्स घेवन कशा पद्दतीन लिमिटेड हो वेवसाय करपाक जाता तिवूय पळोवचे पडटले. पुणून हो वेवसाय जरी लिमिटान जालो तरी डिमांड हो सदांच वाडलेलोच आसतलो. मागीर त्या डिमांडाक सरकाराक खंय तरी कन्स्ट्रक्शन रेग्युलेशनान डिसिजन घेवन कन्स्ट्रक्शन रेग्युलेशनान निर्बंध घालून
आमकां रेवेक पर्याय आणि चिऱ्याक पर्याय हाचो आस्पाव बांदकामा भितर करचो पडटलो. व्हडली व्हडली कमर्शियल जी बांदकामां जातात त्या कमर्शियल बांदकामांक रेंव आणि चिरो जर वापरचो जालो जाल्यार ताचो प्रमाण कितल्या पटीन जाय पडटलें हाचो तुमी अंदाज करात. आयज धारबांदोडा सांगे ह्या जाग्याचेर सर्रासपणान पॉलिटिशियनांक धरून अशा पद्दतीन इल्लिगल चिरे काडपाचे धंदे सुरू आहात. फॉरेस्ट लँडांतल्या जमनीन इल्लिगल चिरे काडटात. खंयच्याच कडेन तुमी कितल्याय जाणां कडेन तरी तुमी कंप्लेनी केल्यो, कितलेय व्हिडिओ काडले आणि कितलेय फोटोग्राफ काडले जाल्यार कांयच जावपाचें ना. कारण हेंच्यांनी अशी एक सिस्टम तयार करून दवरलेली आसा. ती सिस्टम म्हटल्यार रिपोर्टरां सयत वयल्या ऑथॉरिटी पर्यंत सगळ्यांक सेटिंग करपाचें, जेणे करून खंयच बातम्यो येवच्यो ना आनी खंयच तुमची चर्चा जावची ना. आनी निमणे फोटो आनी व्हिडिओ पावले सुद्दां जाल्यार ताचेर कोणूच कारवाई करचो ना, अशी परिस्थिती आयज निर्माण जाल्ली आसा. आनी ह्यो सगळ्यो इलिगॅलिटी आमकां दोळे उक्ते दवरून पळोवपाची वेळ आयिल्ली आसा. नो डावट की हातूंत तांचें लायव्हलीहूड डिपेंड आसा. पूण लायव्हलीहूड डिपेंड आसा म्हणून जर आमी तांकां रान मेकळें दिलें जाल्यार ताचे गंभीर परिणाम हे पर्यावरणाचेर जातले आनी पर्यावरणाले परिणाम हे ऑब्वियसली मागीर लोकांच्या जिणेचेर येतले. त्या खातीर ह्या विशयाचेर ह्या अधिवेशनान म्हाका दिसता चर्चा जावपाची गरज आसा. कितें तरी सरकारान ठोस पॉलिसी डिसिजन हातूंत घेवपाची गरज आसा. जें शक्य आसा तें लिगली परमीट करून, ज्या जाग्यार शक्य ना त्या जाग्यार पर्यायी ताका व्यवस्था सरकाराक करची पडटली, तरूच हो विशय सुटावो जातलो. नाजाल्यार कोर्टाकूय जर हे लोक जर किंमत दिना, हे लोक सोडून दिया, सरकारूच आयज कोर्टाची फाकणां करता. कारण हायकोर्टान हो विशय खूब सिरियस घेतलेलो आसा. हायकोर्टान टायम एंड अगेन सरकाराक इन्स्ट्रक्शन्स दिल्ली आसात. इतलें आसूनय बीन कोर्टाक फाट्यार मारून आयज ज्या तरेन सरकारान त्या लोकांक मेकळीक दिल्ली आसा हो वेवसाय करपाची, ती जर पळयत जाल्यार ही भयानक परिस्थिती जाल्लेली आहा. कोस्टल पुलिसांची अशी पद्दत परिस्थिती जाल्या की रेंव काडपाच्या वेळार कोस्टल पुलीस थंय नाच जातात. कितलेय तुमी फोन करात ना जाल्यार कितले आफयात कांयच ना. सगळे रेंव काडून जावन होडयो धडेक लायल्या उपरांत मागीर पुलीस पावतात पिक्चरांतल्या पुलिसा सारके. हे सगळें सिस्टमॅटीक चल्लां. कारण निमणे हे कलेक्शन जे जाता ते कोस्टल पुलिसा मार्फतूच कलेक्शन जाता. हे कलेक्शन हप्ता म्हाका दिसता हाचें प्रमाण इतलें वाडलां की उलोवपाक गत ना. उलोवप सुद्दां आतां आमकां लज दिसपाक लागल्या. कारण ही पद्दत इतली आतां स्टेबलायज जाल्ली आसा की ह्या पद्दतीच्या विरोधान उलोवप म्हटल्यार आपलेंच हशें करून घेवप. हें ह्या बीजेपी सरकाराक सोबना. जी बीजेपी पार्टी विथ डिफरन्स अशें म्हणून स्वताची वळख करून दाखयताली, जी बीजेपी सुशासन हाच्यो गजाली आमकां सांगता, जी बीजेपी करप्शन फ्री गव्हर्मेंट हाचो दावो करता, ती बीजेपी ह्या चिखलान अशा पद्दतीन आतां डुबलेली आसा की ह्या चिखलांतल्यान कमळ फुलोवपाचो ह्या बीजेपीचो उद्देश आसा काय कितें असो आतां प्रश्न पडटा. चिखल केल्यारूच तातूंत कमळ फुलता अशें म्हणून जर गोंयच्या सगळ्याच गजालींचो चिखल करपाचो जर ह्या बीजेपीन थारायला जाल्यार ह्या चिखलांतल्या कमळाक पळोवपाची वेळ ही गोंयकाराचेर येतली. हो विशय ह्या विधानसभेन चर्चेक येवचो आनी ह्या विशयांतल्यान कितें तरी हातूंतल्यान सुटावो मार्ग निश्चितपणान काडचो अशी विनंती आमी सरकाराक आणि विरोधकांकूय आमी विनंती करता की हो विशय तुमी विधानसभेन हाडून ह्या विशयाचेर चर्चा करून ही गजाल हो व्यवसाय खंय तरी स्ट्रीमलायन करपाचो प्रयत्न करा. नाजाल्यार हातूंतल्यान खून पडटले, लोकांच्या जिवाचेर एकामेकाच्या जिवाचेर लोक उठतले आनी तातूंतल्यान लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन आनीक बिकट जातलें. इतलेंच हांव सांगपाक सोदतां. देव बरें करूं. गांवकारी हो एक इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म पुरायपणान तुमच्या मदतीचेर आणि तुमच्या डोनेशनाचेर चलता. हो प्लॅटफॉर्म खरेंच बरें काम करता अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार मुजरत आमच्या यूट्यूब चॅनलाची मेंबरशीप तुमी करची. मिनिमम म्हयन्याक 100 रुपयाची मदत करून तुमी हो प्लॅटफॉर्म सुरू दवरपाक शकतात. फेसबुकाचेरूय बी स्टार डोनेट करून तुमी आमकां मदत करपाक शकतात. धन्यवाद.